आयच्या दिसा 10 वाड्यांनी आमी वचून तुज्या जनान असो पवित्र संदेश आमी मांडटा आसतना आमकां खरेपणी ह्या संदेशा मुखांतर आमचे जिवीत करूंक संतोषवान हांगासर ह्या कार्यांत मदत केल्या भाग घेतल्या समेस्तांचे तुजे आशिर्वाद घाल हांगा आसल्या आमच्या भुरग्यांचेर आनी जी कोण पात्र घेता तांचेर बेंडकारांचेर आनी आमकां वाहन चलोवच्या वाहनाच्या मालकांचेर आमच्या ड्रायव्हरांचेर आनी समेस्तांचे तुजे आशिर्वाद घाल आमकां राखून बरें आमचे पैड सफळ कर संतोष बरी रितीन हो संदेश दिवच्या पळोव कर क्रिस्त आमच्या समया वरवीं बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. देव तुमका सर्वांक आज आमच्या कुसवाड्याच्या बाबतीनं मानेस थॉमस आणि वेरेनिका लोबाच्या आंगणात ख्रिस्त येण्याचो संदेश घेऊन तुम्ही हांगा पावल्यात. पहिल्या हांव मोगान स्वागत करता आमच्या विगार बापांक, तसेच हांव स्वागत करता आमच्या पेगेजेच्या उपाध्यक्षाक, हांव स्वागत करता आमच्या गोळी परिषदेच्या सांद्यांक आणि प्रत्येक जावन ICM घटक ICMच्या आमच्या केलराच्या ICM घटकाच्यांक कित्याक म्हळ्यार तांणी हांगा नडकुळो आमकां दाखोवन क्रिस्त येण्याक संदेश पसरोवंक आयल्यात. हांकां वर्तमानान हांव स्वागत करता, बेणकाराक स्वागत करता आनी वाड्या घरां सर्वांक हांव एका सुत्रान फातिमा कॉन्व्हेंटच्या सिस्टरांकी हांव मोगाचो येवकार. देवान मनशाक ताच्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो जावन रचलो. देवान संवसारार मनशाक अती उंच रचना जावन रचली तरी मनशाच्या स्वार्थाक लागून संवसारार पाताक उपजाले. पातकान पडलेल्या मनशान थंयसर रावनासतना देवा सरशी पाटी परतूंक देवान ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां आंकवार मर्याद्वारी पाटयलो. जेजू क्रिस्ताच्या जननाचे फेस्तस आमी संभ्रमचे क्रिसमस संदेश घेऊन हांगासर पावल्या आमी ल्हानशा रूपक प्रस्तुत करता. देवान गब्रियल दुताक गलिलेच्या नाझरेत नावाच्या एका शहरांतले एके अंकवारी सरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्ले. ते अंकवारीचे नाव मोरी. नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे सांगाता आसा. भिये नाका मोरी, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय तू गर्भेस जावन एका पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जिजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पूर्वज बापाक दाविदाचे राज्यसन देव ताका दितलो आनी जाकोबाच्या संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताच्या राजवटीक अंत आसचो ना. हे घडचे कशें? हांव आजुनी आंकवार. पवित्रात्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मुच्या भुरग्याक भगवंत देवाचो पूत म्हणटले. पळय हांव सर्वेस्पराची साकन. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. मोरियेक दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे लागीं करार जाल्ले. मोरी गर्भेस जाल्ली कोबार आयकोण जुजे कंतिश्ट जालो. हें समजल्ल्या देवान ताच्या दुताक सपनांत जुजे सरशी धाडलो. जुजे मोरियेक तुजी पतीन घन घेवंक भिये नाका. ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाल्या
आनी एका पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जिजू म्हूण नांव दिवंक जाय. जुजे न्हिदेंतलो उठतस देवदूतान सांगिल्ले बरी मोरयेक ताचे पतीन म्हूण ताणें स्विकार केली. त्या दिसांनी आगोस्त चक्रवर्तीन सगळ्या रोमी संवसाराचें जनगणन करूंक जाय म्हणून फर्माण धाडलें. हें पयलें जनगणन क्विरीन सिरियाचो अधिपती जावन आशिल्ल्या काळार काडिल्लें. देखून सुमेस्त आपलें नांव दाखल करूंक आपआपल्या स्वंत गांवाक गेलीं. जुजे दाविदाच्या घराण्याचो देखून गलिलेच्या नजरेत शहरांतावन जुदेयांत आशिल्ल्या दाविदाच्या शहरा बेथलेहमाक आपलें नांव दाखल करच्याक गेलो. ताचे लागीं करार जाल्ली ताची पतीन मोरी ताचे सांगाता गेली. ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस लागीं पावले. छत्रांत तांकां जागो मेळोंक ना. एका गोरवांच्या गोट्यांत आपल्या प्रथम भुरग्याक एका पुताक ती प्रसूत जाली. ताका तिणें पाळयांनी गुटलावन एके कावणेंत न्हिदायलो. त्याच गांवच्या मैदानार थोडे गवळी जागे रावून आपल्या इनांचेर रातीची राखण करनासले. देवदूतांनी जेजूच्या जल्माची खबर तांकां दिली. ही आयकल्ले गवळी कळीत केल्ली ती नीज संगतगी म्हूण पळोवन येवच्या आतुरायेन धांवां धांवी खावणेर न्हिदायल्ल्या बाळकाक आनी मोरयेक पळोवंक सोमतोस पावले. पळयल्ल्या संगती पासत देवाची महिमा गायत आनी ताची स्तुती करीत पाठींक गेले. उदें तिचे तेगराय भांगार धुंपू आनी रक्तांबोळ घेवन काणीक जावन बाळकाक अर्पितात.
जेजून दिल्लो शांतीचो आनी मोगाचो संदेश आमच्या कुटुंबांनी वाड्यांनी फिरगचेन तशेंच समाजेन वृत्ता जावन आमी आचरण करचे नाताला फेस्त बरवशाचे जावं दी. बाळूक जल्माला संतोष पावया गोरवा कावनेर निदाला पोळेन रावया गोडव्या संगी संतोष बरी गितां गावया संगी मोगा बरी काणी काढया देव देवासो देवला संसारान राय रायाचो निदला त्यागा रांजासो गायता चंद्रळा वांगून प्रकाश सगळ्या पुंजाळा तुम्हाला संतोष पावया सर्वा गावने निदाला पोळे गावया गोव्या संगी संतोष बरी गीतां गावया गोव्या संगी मोगा बरी काणी काढया. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, over the hills we go, laughing all the way. Bells on pumpkin tree, making spirits run. Oh, fun it is to ride and sing songs tonight. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. कोडेकरांचा एक मुखार म्हणजे दिल्लो नाचता कोडेकरांनी कुर्सा वाडो ऐसी भैया एस्पैनेच्या 10 तारखेर श्रीमान थॉमस लोबो आणि वेरोनिका लोबो आमच्या काजारी बेसांत 40 वर्सां संपयली. आमच्या लग्ना बेसांत आमकां 3 मोत्या आपणायल्यान देवान तांतू एक मोती ह्या सारकी बेसांत भाग घेवन आमकां कसोच्या वाड्याक वट्टू संतोष भोगता. त्या जोड्याक देव बरी भलायकी सुख संतोष समाधान फाव करून मागोवन तांकां उल्हासांनी शुभाशय पाठोवच्या वखदार आमी हांगा केक कट करून आमची तोंडां गोडसाण करया. मनीस थॉमस लोबो आनी मनीस वेरोनिका बाई दायकरना फुडें येवचे. यस रेडी पद आगे बैंड हाँ ओके ये गुरगम थोड़ा पद एक गिड़ी यस यस
मोगाशे न्हू आज हांगासर जेजू क्रिस्ताचो जननाचो संदेश घेवन हांगासर आयिल्ल्या आमच्या मोगाळ विगार बापांक भगवंत पुरसा वाड्याच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा सांगता सर पिरगेज गवळी परिशदेच्या सोर संध्यांक पिरगेजेचो उपाध्यक्ष केलराय आमचे धर्मीक भयणी आसात तुमकांय तशेंच जेजूचो संदेश घेवन आयिल्ल्या ICM संघटनाक देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आज हांगासर अवकाश करून दिल्या माणेस्त तोमास लोबो आनी माणेस्तीन वेरोनिका लोबो तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा जमलेल्या सर्वांक परत देव बरें करूं आनी आमच्या वाड्यांतल्या सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून 2 उतरां हांव अखेर करता देव बरें करूं देव बरें करूं मुगेचनो आज दुसऱ्या आयतारा म्हणजे आमी कॅरल सुरवात करना पयलो वाडो दुसऱ्या आयताराचो आनी कुर्सा वाड्यान आमी पावले हांव आनी वाड्या घरांक आनी आमचो मेस्तांक संदेश दिवच्याक विगार बापान लागीं विनंती करता कुर्सा वाड्याचो गुरकार श्रीमती रेन्नी पेरेरा थॉमस आनी वेरोनिका ह्या करची तशेंच कादराचो 40 संभ्रम आचरण करच्या ह्या संदर्भार तुमकां बरें मागून वाड्याच्या सर्व कुटुंबाच्या सगळ्यांक भुरग्यांक आनी वडांक समेस्तांक जेजूच्या जल्माच्या संदर्भाचे शुभाशय हांव पाठयता फिरगस कुटुंबाच्या तर्फेन आमी हांगासर आसा जेजू ह्या संवसारी आम्हा समेस्तांक आमचें जिवीत संपूर्ण करच्याक शांती समाधानाचो संदेश हाडून आयिल्लो सोडवणदार तुमच्या वाड्यान ताच्या कुर्सा मरेफात ताणें दिल्ली सोडवण ही परत्यान नव्यान जिवोवच्याक आनी संपूर्णतेन जिवोवच्या फाव करून दी हांगा ह्या कुटुंबांत फिरगस कुटुंबाच्या ह्या वाड्यान सादर आसल्या समेस्तांक तो आपल्या आशिर्वादां पाठोवन दी आनी तुमी मुखल्या दिसांनी थंयच क्रिस्ताचें शांती समाधान तोच संदेश हेरांकी वांटचे तसली जावं दी म्हणून आशेवन तुमकां फेस्ताचे शुभाशय पाठवून बरें मागता हांगा ह्या वाड्यांत येवंक साधनांतली पिडेस्तां प्रायवंतां तांच्या घरांनी आसात तांकांय आमचे शुभाशय आनी संदेश तुमी पाठोवचे तांकांय बरी भलायकी आमी मागता आनी परगवंत आसल्या समेस्तांकी आमच्या फिरगस कुटुंबा तर्फेन फेस्ताचे शुभाशय पाठयता समेस्तांक सर बरें जावं देव बरें करूं देव बरें करूं प्रत्येक पटवाड्याची गुरकार म्हणसे रेणीबाई संगतच प्रतिनिधी म्हणसे वायलेट रॉड्रिगस आनी आदलो गुरकार आसा म्हणसे जोसे रॉड्रिगस सकट वाड्या घरांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी संगतच हांगासर अवकाश करून दिल्ल्या म्हणस्त थॉमस लोब आनी वेरोनिका बाई तुमकां देव बरें करूं